नमस्कार येवकार. आम्ही असा उसगांव तिस्क अवंतीनगर हांगासर आणि आम्ही जो हांगासर क्रायम जो घडला त्या स्पॉटाचेर आसा. त्या स्पॉटाचेर म्हटलें जाल्यार हो जो स्पॉट आसा हो बरोच वयर आसा आणि थंय लायट नासल्या कारणान खंय तरी आमकां सकयल येवचें पडल्यात, कारण थंय गाडी सुद्दां पावना. त्या जो बापायचो जो मर्डर जाला त्या बापायचें नांव आसा बळीराम चंदगडकर आणि तेजो चेडो जो आसा प्रमोद चंदगडकर अशें तेंचें नांव आसा. सो पुलीस थंय पावल्ले आसात, इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. फॉरेन्सीक टीम जी आसा ही वाटेर आसा अशें म्हणून आयकपाक मेळटा. फॉरेन्सीक टीम येतकीर थंय जें इन्वेस्टिगेशन जें आसा हें चालू जातलें. सद्या पुलीस आसा, फोंडेचे पुलीस थंय. जी अपडेट आमकां मेळटली ती अपडेट आमी तुमच्या मेरेन पावयतले. रामनाथ डांगी उसगांव पंचायत दनपारां 4 सुमार सांजचो फोन आयलो म्हाका तेज्या हांगा अवंतीनगरांसून, कितें म्हणून की बापायन आनी भुरग्यान दोगांनी सुसायड केल्या म्हणून. तर बापाचें तेजें नांव कितें बळीराम दत्तोबा चंदगडकर आनी तेजो चलो जो आहा तो प्रमोद बळीराम चंदगडकर. हांव जेन्ना म्हाका तेंच्यांनी जेन्ना फोन करून सांगलें तेन्ना ताबडतोब हांव पयल्यान पयलीं पुलिशेक फोनाचेर एप्रोच जालो आनी PIक सांगलें की अशें अशें जालां. तेन्ना तुमी ताबडतोब तेंच्यांनी सांगलें की आपूण येता, त्याच बरोबर तेज्या पयलीं ताबडतोब आपूण पुलिशेक धाडटा म्हणून. आनी त्या अनुसार तिस्कावेल्यांकूय हांवें फोन केलो. त्या बरोबर तिस्कावेले पुलीस कॉन्स्टेबल 2 जाण ते आयले. आमी ते स्पॉटार जेन्ना पावले तेन्ना आमी पळयलें तें की एकट्यान तें हँगींग केलें आसा आनी दुसरो तो आसा तो खाटीर, बापूय तेजो हो बळीराम म्हणटा तो खाटीर पडलेलो आसा. पूण तेजे कडेन तेज्या एका हातीक आनी थोड्या भागाक रक्त दिश्टी पडटालें. पूण आजून हें कांय जावंक ना. FX जी पळय फॉरेन्सीची जी हे टीम आसा ती येवपाची आसा. PI तुका PSI बाकीचे सगळे पुलीस फोर्स हांगा येयल्लो आसा. इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. पूण हें कशें कितें जालां हेजें आजून कांय निदान जावंक ना. पूण अशी दुर्घटना जावप आनी हें जावप म्हणजे खरोखरच एक खंय ना खंय तरी एक अशें हें जालां की एक भयाचें वातावरण. म्हणजे आमी इतलो ते पासून पळयताले की तो बापूय आनी पुताचें तेंचें रिलेशन खरें म्हणटा जाल्यार बरें, सामकें बरें आसलें, मन मेळवपण आसलें. पूण सडनली जेन्ना आयकूंक गेलें तेन्ना एक शॉक बसलो की अशें कित्याक लागून तरी घडलें काय म्हणून. आनी तेजें आजून हें चालू जावंक कळोंक ना कितें जालां तें. पूण पुलीस जे आसा ते थरोवली म्हणजे बारकायेन सगळो अभ्यास करीत आसा. काम बऱ्यापैकी चालू आसा आनी ते हांगासर सगळ्या दृश्टिकोनांसून तेंचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा की जेणे करून कितेंच म्हणटा ते फाटल्यान क्ल्यू उरपाक जायना आनी कोणाकूच लोकांक म्हणजे कसलोच एक दुबाव उरपाक जायना अशाक लागून एकांचें तें जालां आसतलें काय म्हणून. अशा पद्दतीन तेंचें काम चालू आसा, बऱ्यापैकी चालू आसा. ते स्पॉटार आसा, आमी बी स्पॉटार आसा आनी तेंची ती फॉरेन्सीकची ती टीम येवपाची आसा, तेची वाट पळयता. आनी हें जालें की जेन्ना ते येयल्या नंतर सगळें डिटेल कितें तें कळटलें. ओके, म्हाका एक सांग, तेंचे फॅमिली आनी कोण कोण आसा? तेचे फॅमिली म्हणजे हांगासर ते सद्या 2 जाण रावताले. कोविडाच्या टायमार त्या आमचे हेजी बळीराम म्हणटा तेजी बायल पिड्यार जाली. तेज्या पयलीं तेगेलो एक चलो आसलो म्हणजे जवळ जवळ 10 वर्सां तो पिड्यार जालो. आनी आतां कितें जालें, आतां तेगेली एक चली आसा ती मॅरीड, ती हितूंची ती रामनगरची ती चली. तिजो फाटल्या म्हाका दिसता 10 वर्सां पयलीं तेज्या मिस्टराचो हांगासर खून जालो, मर्डर केस जाली. आनी तेका लागून ती हांगा रावताली आनी केन्ना केन्ना आपल्या माहेराकूय थंय वयताली, घोवाच्या घरा थंय आसताली. तिका 3 भुरगीं, 2 चलयो 1 चलो आनी ती हेंच्याच बरोबर आसतालें. ओके. आनी ती म्हाका दिसता आतां ती ताका विचारल्यात त्या मनान अशें कळटा की ती पयर गेल्ली, पयर तांकां बी ती मेळोन बी गेल्या. आनी तेणी सांगलेलें काय आयज यो तुळशीचें लग्न करुया म्हणून. पूण त्या प्रमाणे ते आज 4 सुमार जेन्ना पावली तेन्ना तिणें घराचो जेन्ना दार उगडलें तेन्ना तांकां ही परिस्थिती, एकट्यान हँगींग केलां आनी एकटो तो खाटीर पडोवन थंय निस्पत पडला. तेन्ना तिणें एकूच बॉम्ब मारल्या नंतर ताबडतोब शेजारी धांवून येयले. आनी म्हाका मागीर तेज्या शेजाऱ्यान एकटो फोन मारलो की अशें जालां.
तेन्ना तूं यो म्हणून आनी ताबडतोब पुलिशेक फोन मारल्या नंतर हांव ताबडतोब मागीर त्या स्पॉटार येयलो आनी आतां आमी त्या स्पॉटाचेर आसा. सिद्धेश्वर नगर पडटा काय हे अवंती नगर पडटा. अवंती नगर तिस्कार सगळ्यान आतां खरें म्हणटल्यार आमी आतां सगळ्यात वयर आसा. हेज्या वयर आनी हांगा घरां ना, सगळ्या माथ्यार आहा. अवंती नगर काय सिद्धेश्वर नगर? अवंती नगर म्हणटा, हेका अवंती नगर म्हणटा. आनी हे ह्या उजगांव पंचायतीच्या 8 नंबरान वार्डान येता हे. थँक्यू सर. सिद्धेश्वर सकयल पर्यंत हय ना, सिद्धेश्वर तें थंय ते फकीर बिकीर रावता पळय ते सगळें. हय.